Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We love you, Jesus. कशी आसात तुम्ही सकड क्रिस्तांवां? बरी आसात. क्रिस्ताची तुम्ही सकड कशी आसात? तुम्ही बिलीवर कशी आसात? कित्याक तुम्ही क्रिस्ताक बिलीव करिना गी, पात्यानात गी जेजू क्रिस्ताक? तर बिलीवर आमी. तुम्ही भावार्थी कशी आसात? पळया, बिलीवर आनी भावार्थी म्हणल्यार कितें व्यत्यास? तुम्ही न्यू लायफाची कशी आसात? हो, आतां समजलें म्हूण दिसता न्ही. कित्याक क्रिस्तान आमकां आदल्या जिवितान काडून नव्या जिविताकान पावयला. तर आमचें जिवीत न्यू लायफ न्हय गे, नवें जिवीत न्हय गे. तुम्ही मागण्याची कशी आसात? कित्याक हांव हें सकट सांगता म्हूण सांगल्यार आमकां भावार्थ्यांक ह्या संवसाराच्या लोकांनी आपोवचें अशेंच. ती मागण्याची, ती न्यू लायफाची, ती भावार्थी, बिलीवर ती वय आमी क्रिस्तांव बिलीव करता. त्या देखून हीच साक्ष जावन आसा. म्हाका स्वभाव भयणीनो, कुमटाचो भाव म्हूण फेमस जालें हांव. विनयी म्हूण न्हय, कुमटाचो भाव. पाद्रा बी तशें म्हणटा, ब्रदर एंड्री तशें म्हणटा, कुमटा थावणेवचो भाव, कुमटा थावणेवचो भाव. पळया, कुमटा फेमस जावन गेले न्ही गे. ओके, देवा करगा. हांव 3 हफ्ते आदी आयिल्लो हांगा शनिवारा दिसा रिट्रीटाक. एक समस्या घेवन आयिल्लो, प्रॉब्लम घेवन आयिल्लो. पूण म्हाका गोत्तू ना तो प्रॉब्लम खंय गेलो म्हणून. कित्याक तो प्रॉब्लम काण एक कोनशार दवरला हांवें, एक कुशीन दवरलें. कित्याक हांव जे कितें देवान म्हाका हांगा हाडलें तें मेळ्ळें म्हाका. ते देखून तो प्रॉब्लम दवरला आनी तो खंडीत जावन प्रॉब्लम म्हजो सॉल्व जातलो. कित्याक म्हूण सांगल्यार आज ब्रदर विजय न्हय गे, विजयाच्या एक टॉक दिवन आसतना हांव अर्द्याक येवन पावलो. कित्याक सकाळीं 5 वरां उठोन येवंक आसा आमकां. थंय न्हू 178 किलोमिटर कितें जाता. पूण मन केल्यार कुमटा थावन मुल्की पयस ना म्हूण म्हाका समजोवंक 10 वर्सां गेली. कितली? मन केल्यार हांवें कुमटा थावन मुल्की येवन पावोवंक चड पयस ना म्हूण म्हाका समजोवंक 10 वर्सां गेली. त्या देखून हांव देवा कर्गा दिता. आतां म्हजी ही हेच म्हयन्यांत 3री रितीर जावन आसा. फादरी चिंतून आसूंक फुरो हांव पयले फावटी हांगा येतना विनय गेलो आतां आनी एक 3 या 4 वर्सां सोडून येता कोण ना म्हूण. कित्याक हर एक फावटी तशेंच करता. 3 वर्सां एक फावटी, 4 वर्साक एक फावटी हांव येवन आसता. पूण हेच म्हयन्यांत आतां 3रो रिट्रीट म्हजो. आनी आज येताना हांव म्हज्या पुताक काणयोन आयला. कित्याक हांव येता आसतना म्हज्या पुतान पयर विचारलें, हांव येवंक गे म्हूण घेवन. तुका स्कूल ना गे रे म्हूण विचारलें हांवें. स्कूल ना गे म्हूण. आसा जाल्यार पळय म्हूण लागलो. मागीर म्हाका मॅथ्यू 19:14 उगडा साकयलो. ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक तुमी आडय नाका. आनी हांव म्हज्या बायले लागीं सांगलें, पळय तो अशें सांगता मस्तपटी ताणें पिकनीक हें तें हांगा थंय हॉलिडेज म्हूण रज जागाल्ली आसा. आतां देवाच्या पांयमळार वचून मागतना आमकां कांय बाधक जावचें ना. कळ्ळें? तें बऱ्याकच म्हूण घेवन हांव ताकाय आपोवन घेवन आयलो. आनी आज ताका आपोवन घेवन आयलो. ताचो पयलो कुमगारी जालो. 50,000 रुपया खर्च आसले म्हाका. आज 1 रुपया खर्च नासतना ताचो पयलो कुमगार जालो. कित्याक म्हणटात? आज जेजूक स्विकार केले ताणें. ह्या पवित्र सुवातेर पयले फावटी जेजूक स्विकार केलो उंड्या रुपार. हांवें सांगलें ताका हांगा हांव चिंता फादर तशें म्हूण चिंता म्हणा हांगा कसलो भेदभाव ना हांगा. कित्याक ताणें पयलो कुमगार घे जाय, क्रिज्म जाय हें सक्कड कांय रिस्ट्रिक्शन ना. कित्याक आमी सक्कड भावार्थी क्रिस्ताच्या कुडींत एक जाता म्हणलो संकेत जावन पयलो कुमगार काणयोचो. ओके, त्या देखून हो एक भावार्थान. आनीक आज हांव सकाळीं ब्रदर विजयाचो टॉक आयकून आसतना एक उतर ताणें सांगलें, हंकाराचें घर कोसलोन उडयतलें म्हूण. आनी हें उतर सांगतना हांव म्हज्या पुता लागीं एक फावटी घुंवलो आनी पळयलो. तोय हांसूंक लागलो. कित्याक जो म्हाका म्हजो शेजारी म्हाका त्रास दिवन आसलो ताचे विशयांत हें उतर हांवें आतां न्ही 3 वर्सां आदीं हांव सांगलें. कित्याक ताचो सक्कड हंकार आसचे. ताणें तें कितें एक बागींत त्या तोटांत घर बांदलां ताचेरच ताचो हंकार आसा. आनी हांव सांगून आसा केदळाय म्हज्या पुताक आनी म्हज्या कुटुंबांत देवाची खुशी वयत जाल्यार ताचो हंकार अशेंत वाडत गेल्यार एक न्ही एक दीस ताचें घर कोसळून पडटलें म्हूण. आनी ब्रदर विजय आज तेंच उतर सांगता. पळया देवाचें उतर कशें पावता म्हूण. त्या देखून म्हजो भावार्थ दिसान दीस चडोन आसा.
आनी हांगा आयलो हांव शांत समाधाना खातीर देवाच्या उतरा खातीर देवाक साक्ष दिवचे खातीर आनी देवाची खुशी वयतर देवाचें उतर दिवंक की देव म्हाका आज न्ही फाल्यां ह्या सुवातेर उबो करतलो. त्या देखून ह्या खातीर तुमी सक्कड मागणें करात. आनी पयले हांगा येतना 3 हप्त्या आदीं पाद्राबान एक उतर दिल्लें, तें देव सेवकाचें उतर म्हाका ताणें दिल्लें. तें जावन आसा, तुमकां खंयचेय तुजे विरोध रुपीत केले खंयचेय आयुध सफल जावचें ना म्हणून. आनी हें उतर जावन आसा एक देव सेवकाक दिवचें. त्या विशयांत हांव मागणें करना आसा, देवा देव सेवकाक दिवचें उतर तुवें म्हाका फाव केलां. हांव योग्य आसा की ना की म्हूण म्हाका चिंतूंक अवकाश कंदी आनी तुजी कृपा वयतर म्हाका तूं मुखार व्हरून हात धरून मुखार व्हर म्हूण हांव मागून आसा. सर हे सर्व ताणें उपकार आटयल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दिता. अर्घा जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू.